हांव यम है हम म्हाका परत परत हांगा आपोव नाकात. तुम्ही कायदे पाळात, हेल्मेट घालात, सीट बेल्ट वापरात आणि सोरो पिवन गाडयो चलोव नाकात. तुम्ही कायदे पाळिना पूण म्हाका परत परत येवचो पडटा. हालीं सायन बऱ्या मनशाक घेवन गेला हांगासून बिचोलच्यान. अनंत साळकार म्हणून पत्रकार बरो आसलो पूण कायदो पाळूंक ना. कायदो पाळिना तेन्ना यम सगळ्यांकूच न्याय दिता. तेन्ना हांव तुमकां परत सांगता, कायदे पाळात, हेल्मेट घालात, सीट बेल्ट वापरात आणि सोरो पिवन गाडी चलोव नाकात. ट्रॅफिक पोलीस हांच्या संयुक्त विद्यमानान आमी आज जो सेफ्टी वीक चालू आसा तो सेफ्टी कामां मनयतात. आनी आज आमी वेगळ्या पद्दतीन हो सेफ्टी अवेरनेस प्रोग्राम करता. हेल्मेट न घाल्यार कितें जावंक शकता हें सगळ्यांक खबर आसा. त्या उपरांत हांगा मरण येवंक शकता आनी त्याच बरोबर बरेच कितें दुर्घटना जावंक शकता. म्हणून आमी आज तो मॅसेज दिवपा खातीर यमराज हांगा उबो केल्लो आसा. एका स्वरुपान म्हणजे लोकांक ताचो एक अवेरनेस जावपा खातीर हेल्मेट घालूंक ना जाल्यार अपघातान कितें जावंक शकता ताची एक कल्पना आमी आज दोळ्या फुगोवन लोकांक दवरलेली आसा. आनी ह्या माध्यमांतल्यान आमी लोकांक सांगूं शकता की तुमी हेल्मेट वापरात, सीट बेल्ट वापरात आणि जे ट्रॅफिकाचे रुल्स अँड रेग्युलेशन आहेत ते पाळात. जेणेकरून तुमचा अपघात जावचो ना किंवा दुर्घटना जावची ना आणि तुमच्या घरातल्या लोकांपासून दक्षता करची पडटा. इंडियन रेड क्रॉस सोसायटीचे बरेच प्रजाती काम करतात. आज हे ट्रॅफिक अवेरनेसांनी तांच्यानी आपल्या दिवचेले प्रोग्राम करता. लोकांक परत एकदा आमी अपील करता की जे नियम आहा ते पाळात आणि रोड सेफ्टी वीक आसा तो बऱ्या तरेन म्हणटा. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.